देवा मोशा तारुका हांव तुझे समकार सासगी पडून तुका नमान करता. तुझ्या आवडत्या नावांची स्तुती महिमा वाखणी करता. नाव ताचे वाखाणया, नाव ताचे वाखाणया. उबो राव सामकार करुया नमस्कार. नाव ताचे वाखाणया, नाव ताचे वाखाणया. नाव ताचे वाखाणया, नाव ताचे वाखाणया. नाव ताचे वाखाणया. उबो राव सामकार, उबो राव सामकार करुया नमस्कार. नाव ताचे वाखाणया. कीर्ती ताची गाजोया, कीर्ती ताची गाजोया. कीर्ती ताची गाजोया, कीर्ती ताची गाजोया. उबो राव सामकार, उबो राव सामकार करुया नमस्कार. कीर्ती ताची गाजोया. महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. सगळीं सांगतात महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. उबो राव सामकार, उबो राव सामकार करुया नमस्कार. महिमा ताका दिवया. हालेलुया, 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 hallelujah. We worship you, we adore you, our God of mighty power. नमान तुका, आर्गां तुका, वंदन तुका, वाखाणी का देवाच्या दोनया. जिवतो रामच्या पावलां उजवाडता, तूं देव म्हूण स्वत मानता. देवाच्या देवा, दोनयेच्या दोनयान सगळें तुजे लागीं घडटा म्हूण स्वत मानता. तूं एकूच देव, तुजे भायर आमकां आनीक देव ना म्हूण स्वत मानता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. नाव ताचे वाखाणया. एका सडे नाव ताचे वाखाणया. नाव ताचे वाखाणया. उबो रावन सामकार, उबो राव सामकार करुया नमस्कार. नाव ताचे वाखाणया, नाव ताचे वाखाणया. नाव ताचे वाखाणया. सगळे कास्तड्यान नाव ताचे वाखाणया. उबो रावन सामकार, उबो राव सामकार करुया नमस्कार. नाव ताचे वाखाणया, नाव ताचे वाखाणया.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावनो देवाचो आवाज सदांच आयक. देवाचो आवाज सदांच आयक. देवाचो उलो काळजांतलो भावार्थ उपसिता. तस करून बरें नितळ आसत न्हू. देव बोगोर बोगोर उलयता. कितें नितळ आसत जाल्यार तस कर न्हू. आनी ह्या तस करनान जायते जाणां म्हणटात देव येता. तस करून तूं नितळ आसा जाल्यार कोण येता. तस करून मेळ्या आसा जाल्यार देंवचार येता. देवूय बी उलयता आनी देंवचारूय बी उलयता. कितें म्हणलां हांवें. देवूय बी उलयता आनी देंवचारूय बी उलयता. तस करून तेका लागून नितळ दवरूंक फावो. नितळ दवरूंक फावो. Book of Jeremiah, chapter 26, verse 13. जेरमेस प्रवादीचे पुस्तक 26, verse 13. Page number 1456. म्हणटोच आता तुमची वागणूक आणि चाल निटायेर घालात. म्हणटोच आतां तुमची वागणूक आनी चाल कितें करात. निटायेर घालात. मागीर सर्वेच परत तुमच्या देवाचो ताळो आयकात. आनी सर्वेस परत तुमच्या देवाचो ताळो आयकात. ताळो आयकात. आयकात. अशें तुमी करशात जाल्यार तो तुमची दया करतलो. आनी अशें तुमी करशात जाल्यार देव तुमची कितें करतलो. दया करतलो. दया करतलो. उडगास सर सदांच न्हू. जायत्या भुरग्यांक बी जायतो लोक बरो करता. ल्हान भुरग्यांक थोड्या भुरग्यांक लोक जायतो तांचो मोग करता. तेची भुरगीं न्हय ती. कित्याक मोग करतात. कित्याक मोग करतात. थोडीं जायत्या दुसऱ्या भुरग्यांचो दुसऱ्यांच्या भुरग्यांचो अदीक मोग करतात. तांची आपुरबाय दिसता. कित्याक. ना ना तशें न्हू. जाय त्या भुरग्यांचो दुसऱ्या भुरग्यांची आपुरबाय दिसता. कित्याक आपुरबाय दिसता. कोणाय दुसऱ्या भुरग्यांची कित्याक आपुरबाय दिसता. तुका तुज्या भुरग्यांचें जालेंच पूण दुसऱ्याच्या भुरग्यांक कांय थोड्या भुरग्यांची आपुरबाय दिसता. केन्ना. आयकले जाल्यार. व्हेरी गूड. अरे बाबा हो भुरगो बरोच हांव काम करता. बाबा हांव मातशें इल्लें पसऱ्या वचून यो रे. पसऱ्या वचून यो म्हणला. मागीर येता आसतना बाबा 2 चॉकलेट हाड तुका. 1 चॉकलेट हाडा. म्हणटरी जे भुरगीं वडिलांचें कोणाचें आयकतात हेल्पफूल त्या भुरग्यांची जायत वाटे आपुरबाय दिसता. जी भुरगीं आयकनात सारके हट्टी नट्टी पट्टी तेंची आपुरबाय दिसना. कितें रे वो रानवटी हो रे. म्हणटरी बाबडी न्हू. जेन्ना आमी देवाचें आयकता तेन्ना देवूय बी आमची आपुरबाय करता. आयकना तेन्नाय लेगून करता रे. आयकलें. म्हणटरी म्हणटूच आतां तुमची वागणूक आनी चाल निटायेर घालात. वांकडी वयतात ती कितें वचत जाता. रॉंग वयता ती आतां कितें वचचें पडलें. काळोखान वयता ती आतां कितें वचचें पडलें. उजवाडाक वचचें पडलें. रागाची वाटो सोडून आतां कसल्यो वाटो धरची पडल्यो. मोगाची वाटो धरची पडल्यो. आदीं घडये आमी बोगसोण्या दिनासतना जियेताले. आतां कशें जिवचें पडलें. ही ती वाट. वांकडी वाट कितें कर. नीट कर. सर्वेस्पर तुमच्या देवाचो ताळो आयकात. बोगोर बोगोर निदान वावरान जेवतना भोंवतना चलतना कोणाचो ताळो. देवाचो ताळो. देवाचो ताळो. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो आयकात.
अशें तुमी करशात जाल्यार तो तुमची दया करतलो. तो आमची कितें करतलो? दया आनी करतलो. जे नश आपूण तुमचेर धाडचो म्हूण ताणें थारायलां तें तो धाडचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 म्हणजे मग बाबडीनो, आमची चाल वांकडी तिकडी, काळोखाची, निराशेपणाची, एकसूरपणाची, दुखाची, कश्टांची ही चाल निटायेर घालूंक आमकां एक व्हडलो आदार तें म्हणल्यार देवाची उतर. आमकां एक देवाची उतर, एक व्हडलो आवाज आनी आदार. कोणाचें उतर? देवाचें उतर एक आमकां व्हडलो आदार जाता. आमची चाल वांकडी तिकडी कितें करूंक? नीट करूंक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 देखून हे देवा उतर काळजान घांटीक मारून दवरूंक जाय. काल हांव दोंगरार गेल्लो. दोंगरार म्हाका कांटो लागलो. कांटो लागलो. आतां कांटो कसो काडपाचो? म्हणल्यार आदीं ती सदां सेफ्टी पीन हूक म्हणटाली आमी. हूक दोंगरा भितरली कितें घेवन भोंवताली? हूक घेवन भोंवताली. कांटो लागले कितें करपाक? काडपाक. कांट्याच्यान कांटो काडूंक जायना. आनी घोडी भितर वचत तो मोडटा. म्हणल्यार आदीं हें धाकटें हूक कितें करपाक? आतां कांटो थिंग लागला, आतां हूक हाडपा ना. देवाचें उतर बी ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमकां आदार. हें हूक तर मारलें, कांटो रोखडाच काडलो. म्हणटरी देवाचें उतर बी आमच्या काळजां, मनान, तोंडान आसूंक जाय. कोणाचें उतर? देवाचें उतर आमच्या काळजान, मनान आसूंक जाय. पळयात, बूक ऑफ साम 119 वर्स 11. स्तोत्रांचें पुस्तक 119 वळी 11. तुजेर पातो कोरिना जावं, तुजे उतर हांव काळजांत बाळगून दवरता. तुजेर पातो करिना जावं, तुजें उतर खंय दवरता? काळजान बाळगून दवरता. आनी पावटी, तुजेर पातो कोरिना जावं, तुजे उतर हांव काळजांत बाळगून दवरता. काळजान बाळगून दवरता हांव. कित्याक? हे काळजान तूं देवा उतर दवरलें न्हू, देवा उतर भायर सरतलें. काळजान देवाचें उतर दवरलें, कोणाचें उतर भायर सरतलें? देवाचे. काळजान तर देंवचाराचें उतर बांदून दवरलें, कोणाचें उतर भायर सरतलें? देवसराचे. काळजान तर मनशाचें उतर बाळगून दवरलें, कोणाचें उतर भायर सरतलें? मनशाचें. पूण आमच्या काळजान देवाचें उतर बाळगून दवरूंक फावो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 आमच्या काळजान देवाचें उतर बाळगून दवरूंक जाय. जशें आमी आतां आमचें चड थोडें भांगर आसूं, चड भांगर आहा म्हूण कोण रस्त्यार दवरता? वय बरें. आमगे थोडें भांगर आहा म्हूण आमी रस्त्यार दवरता? ना. खंय दवरता तूं? भितर लिपून दवरतात. कोणाक मेळना सारकी दवरतलीं. आनी पडपंगो आनी एक बायल बाबडी सून आनी सासूमाय झगडटात. कोण झगडटात? सून आनी सासूमाय. आनी तांचे झगड्यांक हांव पावलो रेफ्री. दोगांय झगडटात. आगो बाये कितें जालें? सासूमाय पयली येयली धांवून. कितें सांगपाक? कंप्लेन. पयलें सासूमायन सांगलें, फादर
चेड्यान आल्टी सून बरी न्हू आत्माराम म्हण मी आत्माराम आत्माराम म्हळ्यार कितें आं कितें करपी हात मारपी रोगडाच हात मारपी कांकणां दवरलेली कांकणां नात सून म्हजी आत्माराम कितें मारपी हात मारपी म्हळ्यार रोकडोच काडपी ओगोस रावलो आत्माराम आनी शंकाराम कोण जावं तो म्हळ्यार आनी ओगो रावलो मागीर तिचे वर्सशी गेलो सुनेशी गेलो आनी आगो बाय कितें जालें म्हणून विचारलें फादर कितें सांगू तुवें आयकोंक ना सासूमायन कितें सांगलें कितें सांगलें गो तुका सांगलो ना आतां मुगे सून आत्माराम म्हणू आनी जाय फादर कांय वेळान बसलो आनी मातशें गो उलयलो फादर म्हजें नांव सगळ्या पिड्यार कोत्ता तुका लागून सांगलें हांव सून हाडल्या ती आत्माराम म्हूण ती जाणा ती खुंयच ती तिची हें जाण तूं ती विसराराम म्हूण आगोली विसरराम विसरराम म्हळ्यार कितें विसरराम विसरपी दोत्ता म्हळ्यार भांगर दोत्ता थिंगा सोदता हिंगा सोदमलें न्हू भांगर दवरलो थिंगा मागीर खंय सोदूंक जाय थिंगा न्हू मागीर सगळें घर म्हणटा बोवाळ घालता दोत्ता एक कडेन सोदता दुसरे कडेन मागीर घरान सगळो कितें सगळो उसो मागीर आतां समज आतां आपूण एक फावट वचना म्हणटा ते बोलेन कितें कोत्ता मागीर आपणाक कितें म्हणटा आत्माराम म्हणटा आपूण म्हणटा वचना मागीर एक दिसा मागीर बोवाळ घालता दीस बोवाळ घालता म्हणटा मागीर म्हणटा आपूण सोदपाक लागलें आनी मेवलें म्हण लागली मेळनाका पोतून झगड्यो कित्याक गो बाय पोतून झगड्यो मेळ म्हूण खुशाल जावंक जाय आसलें न्हू वय वो ना मेळ म्हूण कितें जावपा जाय खुशाल जावपा पूण वो विसरराम पळय आहा तो पोतून झगड्यो कोत्ता कित्याक गो म्हण विचारल्यार म्हाका सांगता ना तुवें काडलो देखून ते तुकाच मेळ्ळ्यात तुवें काण दवरल्यो तेका लागून तूं जाणा आहलें खंय दवरले गे तुवें तेका लागून कोणा म्हाका मेळो नाय तुवें काण दवरल्यो म्हाका कश्यो मेळटल्यो ते दिसान आपूण सांगलें म्हणटा सगळें भांगार कितें आहा ते पयशे कबडांत घाल आनी गुंगटेक एक चाळी घाल हुरीस काड आनी व्हडली चाळी घाल म्हण सांग म्हण लागलो कितें करपाक गो चाय सांडवल्यार कितें करपाचें पूण बगर बगर म्हणटा ते भांगराक कोण पयशे हिंग दवरले कोण पयशे हिंग दवरले कोण हें हिंग दवरलें कोण तें हिंग दवरलें आनी तुका घरान झगड्यो जाय तसल्यो सुनूय आहात आनी जाय त्यो सासूमाय बी आहात कोणी आसूं येता आत्माराम आसूं येता आनी विसरराम बी आसूं येता पूण आत्माराम आहा ताणें सजमूंक जाय आनी विसरराम आहा तेमी सजमूंक जाय बाबा मुगे एज कितें जाल्या हो कंप्युटर बरो चल हांव विसरता म्हणून आनी कोणाचें घालूं सारकें आहा हांव विसरलो म्हणून आनी कोणें व्हेलें म्हणून आतां जायत पड जाता पूण बाबा न्हू बगर बगर अशें भांगार रुपे हें सांबाळटा तशी देवा उतर बी सांबाळूंक जाय आमी देवा उतर दवरता एक कडेन आनी सोदता दुसरे कडेन ना देवा उतर तुवें काळजान घेवन भोवूंक जाय काळजान दवरूंक जाय तुजेर पातळ करून जावं तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरता कबडान दवरना देवा उतर कुजनान दवरना देवा उतर बॉलकामान दवरना देवा उतर खंय दवरता केन्ना खंय दवरता काळजान दवरता हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया कित्याक देवा उतर काळजां दवरूंक जाय पयलीं देवा उतर म्हणल्यार जिवें देवा उतर कमॉन देवा उतर जिवें जिवें जियेता तें जिवें देवा उतर काळजां दवरशी तुवें बी जियेता तुवें बी जियेता अकॉर्डिंग टू मेडिकल सायन्स जी आमच्या दोतोरांच्या हाचे प्रमाणे जी मनशां देवाचें उतर वाचतात जी मनशां मागण्यार वेळ सारतात तांची हूंय ह्युमन सिस्टम कितें आसता घोट आसता ह्युमन सिस्टम कितें आसता घोट आसता भियेनात ती ह्युमन सिस्टम म्हळ्यार आमगे आख्खी कंट्री राखपाक चड भोंवतणी कोण आहाय शिपाय आहात आमगे देशान कोणूय भितर येना जावपाक ते सायडीन पाकिस्ताना सावन भितर येना जावपाक हे सायडीन श्रीलंका सावन भितर येना जावपाक हे सायडीन बांगलादेशा सावन भितर येना जावपाक ते सायडीन नेपाला सावन भितर येना जावपाक हे सायडीन चायना सावन भितर येना जावपाक कोण आहा तूं शिपाय आसात आनी ते कोण येयले जाल्यार कितें करतात शूट करतले मारतले आनी आमकां राखतले तशें आमच्या कुडींत शिपाय आहात कोणा राखपाक आमकां राखपाक आनी कुडीन आनी कोण जंतू भितर येना येता तेंकां कितें करतात ते मारतात शूट करतात आतां कोवीड पिडा म्हणटा ती तो एक वायरस कोरोना वायरस म्हळ्यार ह्यो वायरस तुजे कुडीन भितर येता आनी तो हूंय चडसो एटॅक करता तुज्या लंग्सान अशें सांगताले आनी लंग्स बरें आहा तेश कोन्न एक पसगडो कसो असो जायत आसता थंयतून कितें करता तो हे लंग्सान हे सगळो फ्लूइड एकठांय करता आनी तो पसगडो असो भरून दवरता आनी मागीर लंग्स कितें जायना अशें आलो ना अशें उरता आनी मागीर तो एका वेंटिलेटर लाय हें सगळें लाय तो आनी मारना आनी तितून मागीर तेतूर हालना ते फ्लूट भायर वचना मनीस हिंगा गोड जाता आनी मागीर मरता म्हणटरी तेका लागून ते वायरस तुजे भितर येना जावपाक वायरस जे बरें येयले तांकां मारपाक आसतात तांकां आमी म्हणटा ह्युमन सिस्टम कितें म्हणटात ह्युमन सिस्टम आनी ह्युमन सिस्टम गोट आसप म्हळ्यार खंयच्याय दुयेंसा बरोबर झगडप प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणटरी देवा उतर बी एक आमगेली ह्युमन सिस्टम घट करता बोगोर बोगोर तूं आयकोताय बोगोर बोगोर तूं वाचताय मागण्या वेळ सारताय जिमाक गेल म्हूण घट जायनात आमचे तरणाट्यांक म्हणटात जिमाक गेले जाल्यार मासर 6 पॅक येताय ना ते 6 पॅक कित्याक उपकारनात थोडी म्हणटात फादर बरें बरें जेवपाक जाय बरें जेवपाक जाय सारकें दिसाक 5 पाटी 10 पाटी आनी जेयत राव ना सॉरी थोडे म्हणटले बरें काम करीत राव दिसान रात काम करीत राव ना ना हें सारकें ना म्हणटरी ह्युमन सिस्टम घट जावपाक देवा उतर बी तुजे काळजान बाळगून दवर कित्याक तें देवा उतर जियेता हालेलुया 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 आनी देखून हेब्रेवांक बरयल्ली चिटी इन हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 हेब्रेवांक बरयल्ली चीट 4थो आवेसूर वडी 12 पेज नंबर 2182 2182
2, verse 12. करेन्स देवाचे उतर जिवे आणि बोलिश्ट देवाची उतर जिवे. कसली उतर? जिवे आनीक बोलीश. काल अशी एक बायल जायते पावटी फोन केलो. सकाळ लागले असे फोन करूंक. सांज जाली फोन घेवपाक पावलो ना. बोगोर बोगोर एक आनी दोन हाय देवा म्हणलें कितली पावटी आनी कोण कितली पावटी फोन करतात. जायते पावटी फोन केलो. कोणी बेजार बी जालें आसतलीं इतली पावटी फोन करून. पयस जाल्यार पावणू सगळी जिवितान सांडलेली. सगळी जिवितान सांडलेली. हांवें म्हणलें देवा उतर वाच. देवाची उतर वाच. ल्हानशें मागणें केलें आनी देवा उतर सांगलें. जशी देवा उतर म्हणटा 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 म्हळ्यार फादर जिवाक बरें दिसलें. 4-5 दीस जाले हांव सगळी इतली कोसवताली. इतली कोसवताली. जायती वखदां घेतलीं फादर. जायती टेस्टां बी केलीं. पूण कांय बऱ्याक पडना. देवा उतर म्हाका बऱ्याक पडलें. की देवा उतर जिवे आनीक बोलीस. देवा उतर जिवे आनी बोलीस. हे देवा उतराक लागपा सारकें आनी वखद आनी वखद ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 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 म्हणटकीर फाल्यां सावन वखद घेवपाक बंद करात. अशें तुमचें वखदां घेयात. आनी तुमचें वखदां लागना तेन्ना हें वखद घेवपाक विसरूं नाकात. तुमचें वखदां घेयात. पूण तुमचें वखदां घेता आसतना हें वखद घेवपाक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 देवा उतर जिवे बोलीस. दुनिया वाटांनी लोली तरवार. तोरसारी सारकी. दोनी वाटांनी अशी मार अशी मार अशी मार हुंयच्यान मार. तुज्या आसपास जे काळजांत जे मनांत जे आत्म्यान सगळ्याक रोमता. सगळ्याक रोमता. दुसरें देवा उतर म्हणल्यार सोत. देवाची उतर सोत. देवाची उतर सोत. उक्ते करात. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 17. जुवांची शुभवर्तमान 17वा अवेसूर व्हडी सुत्रा. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 17. स्वता वरी तांकां संस्कारलेले कोर. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलेले कोर. म्हळ्यार कितें कोर? संस्कारलेले कोर म्हळ्यार कितें कोर? तांचे स्वता भाशेन कोर. संस्कारलेले कोर म्हणल्यार कितें सांगलें? स्वता भाशेन कोर. ओके. संस्कारले कोर म्हणल्यार पवित्र कोर. केन्ना तुमी आयकलां याज्ञिकाची संस्कारणी? याज्ञिकाची संस्कारणी आयकोंक ना? देव म्हणण्यारीची संस्कारणी आयकोंक ना? म्हणजे हे मनशांक पवित्र कोर. जितलें तूं देवा उतर वाचता आनी वाचता आनी वाचता वाचता तितलें मन शांत जाता. तूं अदीक पवित्र जाता. चिल्लें केन्ना हांव नको. जायत पाटी मागे दोंगराचें मोग. दोंगराचो मोग. कित्याक जाणा ते दोंगरार वयता तितलें न्हू भलायकी बरी उरता. हे हिल स्टेशन बी म्हणटा थिंगा न्हू जायत पाटी जायते हिल स्टेशन रानांनी बी गेला हांव. जिवा बरें दिसता. शांत शांत. बरो सुकण्याचो आवाज. नाल्यार सगळें पोल्युशन. कार्बन डायऑक्सायड, कार्बन मिथेन, कार्बन नायट्रोजन, सगळे गॅसीस.
आनी घाण गुट्टण सिटीन वसात ते वारें मेळे सगळे मेळे पडला वयता थिंगा घाण गुट्टाण पडल्या होय वो ना हा ते जिवीत ना जाणा तुमी जाय जाणा आमची गांवची हे सोडून शारांनी वेता पयशे जॉब व्हडले व्हडले हे आनी ते थिंगा जिवीत ना बाबड न्हू थिंगा जिवीत ना आमचे धाकटे घरान नो प्रॉब्लम आमचे आदले सिस्टम नो प्रॉब्लम पण हांगासर जिवीत आसा हांगासर कितें आसा जिवीत आहा थिंगा पयसो आहा सगळ्यो फॅसिलिटी आहात पूण जिवीत ना रानांनी दोंगरांनी एक सुरे जाग्यार बरें तुका मन शांत शांत अशें वारो तो वारो बरो जिवाक बरो लागता थंड बरो लागता जिवाक थंड थंयसर सैम पळय आहा ते सैम पळय आहा काय बरें नितळ काय बरें नितळ प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवा उतर तूं वाचताय मनाक शांती येता मनाक शांती येता खासाक संतोष वाडटा वाव काय बरो जागो देखून पेद्रून जेजूक म्हणलें सायबा आमी हांगाच रावया हुंय जेरुजल्यान हुंय रावया म्हणलें हुंय दोंगरारी ताबोर दोंगरार बरो दोंगर तो वाव काय बरो दोंगर फूल ऑफ फ्लावर्स जिवीत आहा थंयसर बरीं फुलां झाडांनी भरलो व्हड दोंगर तो आनी ते दोंगरा कडेन ते सगळे निराशी जाल्ले थंयसर ताणें देवाक अनुभवलो जें रुपांतर जालें आनी हें सगळें बरें पळोवन ताणें कितें म्हणलें सायबा आमी हांगाच रावया जितलें देवा उतर तूं वाचताय नियाळटाय भाव हांगा रावया हांगाच रावया आनी मातशें आयकुया पयलें न्हू वाज येता पयलें देवा उतर आयकूंक कितें येता दोळे बी कितें जातात जेमतात जड जातात तेंचेय बी दोळे जड जाले आनी जेमले आनी एक दोंगरार हुंयचे दोंगरारी हुंयच्या मळ्यान जसमीच्या मळ्यान दोळे कितें जाले जड जाले कित्याक भिरांत आकांत आसतलो जिंगा भिरांत आकांत आसा एकसूरपण आसा निराशीपण आसा पिडा आसा थिंगा दोळे कितें जातात झेमतात पातोक आसा थंय कितें जाता दोळे आनी ते दोळे झेमेना जावपाक जेजून आपल्या सिसांक कितें करात म्हणून सांगलें मागणें करात म्हणून सांगलें पळयात Luke chapter 22. Luke chapter 22, verse 40. तेच वाटेर पावतूस ताणें तांकां सांगलें ताळणेन पडना जावं तुमी मागणें करीत रावात ताळणेन पडूना जावंक तुमी कितें करात मागणें करप म्हळ्यार देवा कडेन उलोवप देवाचें आयकप घरान तूं ताळणेन पडटाय देवाचें उतर उक्तें कर देवाचें उतर उक्तें कर नाका जाल्ली सगळी गार्बेज येता थोड्या मुखार नाका जाल्ली चिंतनां येतात मनान देवाचें उतर उक्तें कर आनी वाच देवाचें उतर उक्तें कर आनी वाच आनी एक सावसेस हांव कोणाय गेल्लो व्हडल्यान म्युजीक घातलें अकस्मात आनी हांवें विचारलें आगो व्हडल्यान म्युजीक घातलें अशें कितें जालें ना पयलीं आमगे दुसरें म्युजीक चालू आसलें
पहिले आमी गेले दुसरें म्युजीक चालू आसलो तें म्युजीक आयकूंक येना बाबा खंयचें म्युजीक गायलां हें म्युजीक गायलां तें कोण आयकतलो तें म्युजीकू तें म्युजीक आयकून न्हू तकली कितें जाता बेजार जाता जड जाता तशें शिसांचे दोळे बी कितें जाल्ले जड जाल्ले जेन्ना आमचें जिवीत जड जाता तेन्ना आमी देवा उतर वाचूंक जाय आनी मागणें करूंक जाय हालेलुया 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 कोण देवा उतर आयकोनात कोण देवा उतर वाचिनात कोण देवा उतर पुरगोड करिनात ते मागीर कोणूच जावं who is not listen to word of God who is a person who is not reading the word of God कोण ती देवाची उतर आयकोनात पुरगोड करिनात आनी वाचिनात शिकोनात ती मनशां एविसन ती मनशां तांकां देवाच्या उतराची पावर खबर ना देवा उतर बरें कोण आयकलें कितें मेळटा हें खबर 2000ची नोट वाव दी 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 मुगे ती दी ते 2000चे तांबडी नोट पळय हांव तेजी वालोर जाणा आतां फालतू हांवें सांगलें चल एकट्याक एका 500 रुपया मेळटा ती आमकां तुजी लायन सांबाळ जातालें चोय फाल्यां रेती राय तांकां एकट्याक एक एक्सर जालो उपरांत 1 किलो दुकराचें मांस मेळटलें पळय कितें लायन सांबाळ जातलें पळय एकट्याक एक कुकोड मेळटलें 1 किलोचें चल भुरग्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक बुडून चल या मेळट मुगो तिका चल या गो न्हय आनी एक लायन दुसरें रान तिसरें रान आनी हांकां पयलें वचून मुखार वचून मागीर फाटल्यान परतून नाडबुदी करपा न्हय दिसना तुमकां आं सगळें करतलें कित्याक त्या 2000 नोटाचो वालोर जाणात 1 किलो दुकराचें मांस म्हळ्यार आवयस 1 किलो गायेचें मांस म्हळ्यार कितू म्हारग हांव नको आतां कितू जालें तें कितू जालें रे 350 गाये मांस 350 खंय लायन पडटली चल एक दीस सोडलो आमचो दुकराचे मांसान जायत वेळान एकटो फादर मुखार खंय कोण येना आसली मुखायले बांक खंय सदां कितें आसतलें चोया तुमी सदां मुखायले बांक कितें आसताय रिती आसताय मागीर ताणें खंय चिंतलें आरे बाबा लोक कितलो सांगलो मुखार येना कसोच येना मुखार मागीर तेणी सांगलें खंय फाल्यांतान मुखायल्या बांकार बसता तांकां 1 किलो मीस जाल्या उपरांत दुकराचें मांस मेळटलें मागीर बांकाचे मुखार बसपाक कितें लोटयो आनी झगड्यो बट दुकराचें मांस जाणा पयशे जाणात बांगा जाणा रुपये जाणात पूण देवाचें उतर कितें तें सांगात एकामेकाक सांगात देवाचें उतर कितें तें हांव नोको तूं नोको सांगात सांगात देवाचें उतर नोको आनी हें देवाचें उतर कितें हे देवाच्या उतराचो वालोर कितें हे देवाच्या उतराचो पावर कितें हें जाणें जाल्यार दुकराच्या मांसाक आनी कुंकळाच्या मांसाक लूट पडटा जें उदीक लूट पडपाची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेजू बी शिणलो लोकांक लोक देवाची उतर नको म्हणून आनी जाणा आसलें तें आयकता आसलीं तेजो वालोर जाणा आसलें आयकूंक धांवन येता आसलीं आनी देवाची उतर तर कितें वालोर म्हूण जाणा आसलो जाल्यार काळजान बाळगून सांबाळून दवरता आसलीं काळजान बाळगून हांवें तुमकां खबर सांगली पयशांची भांगाराची खबर सांगली तुमकां दोत्ता एक कडेन सुत्ता दुसरे कडेन पगार हुस्को
देवाच्या उतराचो वालोर आमी नको. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 24. मार्कुची शुभवर्तमान 12वा अभिसूर वडी 24. मार्क चॅप्टर 12:24. पेज नंबर 1846. आणि जेजून प्रतिपाळून तांकां म्हणलें, आणि जेसून पोरती पाळून तांकां म्हणलें, कितें म्हणलें? पवित्र पुस्तकां न्हय म्हण देवाची पदवी तुम्ही नकळोत देखून तुम्ही अशे चुकतात न्हय. पुनः देवाची पदवी तुम्ही नको. कितें नको? देवाची पदवी तुम्ही नको. देवाचें उतर बी तुम्ही नको. आनी पवित्र पुस्तक म्हणल्यार कितें तें बी तुम्ही देखून तुम्ही कितें करतात? चुकतात. आनी देखून खावून सोडतात ते खाणा खातीर धांवतात आमी. खावून सोडतात ते खाणा खातीर कितें करतात? धांवतात. हांव म्हणना जेवण नाका न्हू, जेवपाक जाय. भुरगीं आहात, जाणटी आहात, पिडेन आहात, जेवणाच्या वेळार जेवण जाय. जेवण जाय. तेच बरोबर देवाची उतर आनी ताची पदवी बी आमकां जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी कसलेय वेळार बाबडी न्हू, जिवितान न्हू देवा उतर सोड नाका. देवा उतर सोड नाका. वेळ कर. बरें कोण आयक. देव तुजे लागीं उलयता. म्हजो देव म्हजे लागीं उलयता. आनी तूं देवाचें आयकनाय. देव तुका वाट दाखयता. बाबा इश्टा म्हज्या, इश्टिणी म्हजे, देव वाट दाखयता. म्हणटरी आनी देवाचें उतर सांगता ते भाशेन केन्नाच सोंपचें ना. देवाचें उतर केन्नाच सोंपचें ना. स्वर्ग आनी संवसार सरोत, पूण देवाचें उतर केन्नाच स्वत मानता तुमी. स्वत मानता जाल्यार उक्तें करात आनी वाचात. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 35. मातेवाची शुभवर्तमान 24वा अभिसूर वडी 30 आनी 5. पेज नंबर 1812. अंतराळ आणि प्रितूम सोडतली. अंतराळ आनी प्रितूम सोडटली. स्वर्ग आनी संवसार एक सागोडे कितें जायत ना जायत. कोणें रचलो तो? स्वर्ग वयर आनी सकयल कोणें रचलें? देवान रचलें. कशें रचलें? आपल्या उतरान रचलें. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1. उत्पत्तीचें पुस्तक 1 अभिसूर वडी 1. कशें रचलें पळया. अरुंबाक पेज नंबर 2. अरुंबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रचली. आनी कशें रचता? उजवाड जा आनी कितें जाता? जमीन जा आनी कितें जाता? जमीन जाता. मळब जा आनी मळब जाता. देवान आपल्या उतरान हो कितें केला? संवसार रचला. म्हणटरी ताका लागून देवान रचलो स्वर्ग आनी प्रितूम. कितें जावतली? सोदतली. पूण कितें सोदचें ना? देवाची उतर सोदचें ना. पळया थिंगा पोतून मेळ्ळा. आनी बड वाचात. 35. अंतराळ आनी प्रितूम सोदतली, पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोदची ना. बट बाबड न्हू, देवा उतराचो मोग मातशें सवका करुया. पयलीं वाज येता. पयले वाज येता. म्हाका येतालो. वाचतालो ते कितले म्हूण टॉक दिवपा जाय. आनी लोकांक देवा उतर दिवन कितें मेळटा? लोक वांकडे. लोकांची शेंपडी वांकडी. कोणाची शेंपडी भाशेनी? सुण्याची.
ती नोळेन कितली घायल म्हण हुई की जायना नीट जायना जाय पाद्री बी अशें म्हणटात कित्याक करत रे तूं थोडे लोकूय बी म्हणटात कितें मॅटर कर न्हू वाय वेस्टिंग युअर लायफ वाय वेस्टिंग युअर टायम वाय वेस्टिंग युअर एनर्जी म्हणून रे म्हाकाय डिफिकल्ट लागता पूण हांवें आतां देवा उतर म्हळ्यार कितें तें मातशें जाणा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 अरे लोक कोण येनात अरे कोण येनाका एकट्यान लिखून तूं जिवीत बदललें देवा उतर आयकून स्वर्गार कितें जातलो व्हडलो दोबाचो व्हडलें फेस्त जातलें एक लेखून आत्मो तो साल्वार जालो आनी कितें जाय आनीक एका भुरग्यान लेगून आमचें मदलें देवा उतर काळजान घेतलें पुरो हीं भुरगीं लेगून हुशार आमची भुरगीं लेगून हुशार एक दिसा आमच्या ऑफिसान हे तरणाट्यांनी एकट्यान कोणें म्हणलें कितें म्हणलें फादर सॉफ्ट ड्रिंक हाड आनी एक आमचें धाकटें भुरगें तांकां सांगता सॉफ्ट ड्रिंक इज इक्वल टू सॉफ्ट डेथ खंय सॉफ्ट ड्रिंक इज इक्वल टू सॉफ्ट डेथ म्हळ्यार सॉफ्ट ड्रिंक पळय हा तें सोका तुका कितें कोण उडयता मारून उडयता धाकटें एंड्रिया ते तरणाट्याक सांगता ते ओगे आयकूंक उरलें ताका आं पूण तरी हें देवा उतर कोणाक तरी हुंयच्यान तरी पावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थोडंच वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी गोडटा ती निमी घालुया तुझें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो तुझें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो संतोश म्हज्या काळजाचो उजवाड म्हजे वाटेचो धीर आदार आनी बळ म्हज्या एकसुरपणाचो तुजो जिवो देव आसा आसलो आनी सदां काल आसतलो उलय म्हजे लागीं हे वेळार हांव म्हाकाच तुका समर्पण करता म्हज्या जिवितांतले दूख खूश हांव तुका भेटयता I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to give my blessed Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior,
सर्वसावदिता सर्वसावदिता Soklosmaka Sarvonara Samurpita Sarvasaudita Sarvasaudita Soklismaka Sarvonara Samurpita. सगळे आमच्यो गरजो आनी आमचे आवडे हे वेळार आमच्या भाव भयणांक देवा सुशी दवरून जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया. आमचे बापा तुझें नांव पवित्र आसा, तुझें राय समकें येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसवटो रास आमकां दी आनी आमची सुगोल्या बुक्स आमकां निवार. मारी आमच्या आवयक नमान करूं म्हणया. नमान मारी कृपेन बरयल्ले सर्वेस वोशरेंसा वस्त्रे मारी तू सुदो आनी सुदोय पूजेसु बेगीन माये देवाचे माये आमा बाबें गती विनरी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.